घोव भायर पडिल्ले बायलेक समाजात हेर बायलां वरीस मान मेळपाक जाय। तिका सगळे समान हक्क मेळपाक जाय। एक बायल आपले मर्जीन विधवा जायना, परिस्थिती आनी हो समाज तिका विधवा करता। बायलांचो एकवट संघाची निमंत्रक आवदा वेगशान सांगले। संवसारीक विधवा दिसा निमतान ती उलयताली। खंयचे विधवा बायलेक तुच्छ लेखची न्हय, मागीर ती खंयचे पिरायेची आसूं। हेर बायलांक मेळटा तसोच तांकां मान सन्मान दिवचो, समाजान तांकां आपणावचें आनी फुडें वचपाक बळगे दिवचें अशें आवदा विहिगशन सांगलें। आयकात। विडोज डे सेलिब्रेट करता आसतना आमी विडोचे लायफ सेलिब्रेट करपा जाय। ती विडो जाल्यार नॉट ऑफ चॉयस, सर्कमस्टान्सीस ती तिका सेम हक, सेम डिग्निटी, सेम रिस्पेक्ट, सेम वॅल्यू, सेम ट्रिटमेंट मेळपा जाय। ती एक बायल म्हणून, विडो म्हणून न्ही। आनी विडोक आपल्या भुरग्यांनी तितलीच रिस्पेक्ट आनी वॅल्यू दिवपा जाय जे तिणें दिवन तांकां वयर काडल्यात। तिका त्या वेळाचेर हात दिवपाचो गरज आसा समाजान, कायद्यान, सगळ्यांक। सिनियर सिटीजन्स ज्यो विडोज जाणट्यो जावन विडो जाल्या, भुरगीं आसतना सुद्दां तांकां विडो म्हणटा ते आपलो चॉयस न्ही, ते एक्सिडेंटली विडो जातात, तांचो चॉयस न्ही तो। तांकां हांव म्हणटा परत परत तेच सांगता हांव की बायलपणाचे हक, तिका ती विडो जावं, ती घोव आशिल्ली बायल जावं, ती चली जावं, ती कोणूय जावं, सेम रिस्पेक्ट मेळपा जाय। पेडणेच्या कोरगांव, धारगळ आनी मोरजी पंचायती बरोबरच लोलयेचे पंचायतीन बायलांचो अपमान करपी सनातनी प्रथांच्या विरोधात थाराव घेवन बायलांचो स्वाभिमान आनी आत्मसन्मान राखपाचो यत्न केलो, ताची तिणें तुस्त केली। घोवाच्या निमणे विधी उपरांत बायलां कडेन फकत वस्तू म्हूण पळोवपाक फावना, मनीस म्हूण जगपाक आडमेळी हाडपी सगळ्यो प्रथा परंपराच्या नांवान चलिल्लो छळ बंद जावपाक जाय अशें तिणें मागलें। आयकात। पंचायतीन आतां पळय तें हें घेतलां, चड करून लोलये पंचायतीन पळय घेतलां, तें म्हाका खूब आवडलें। आनी सगळे पंचायतीन गोंयभर असले जर कस्टम्स प्रिवेलंट आसा, विडोक कमीपण दाखोवपाचें, तिचे लायफ सोंपलें म्हणून दाखोवपाचें, घोव गेलो की ती तिचे लायफ सोंपलें म्हणून दाखोवपाचें, हे कस्टम हांव निशेध करता आनी हें बंद जावपाकूच जाय। जाता तुवें आमी बी हेचेर अवेरनेस करीत आयला, करीत रावतलीं। गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार।